देव बरो दीस देव तुमकां समेस्तांक आज आमी दुकरा मासाचें पेपर फ्राय कशें करचें तें पळया. दुकरा मासाचें पेपर करूंक हांवें 1 किलो दुकरा मास पातळ आनी लांब करून कातरलां पळया पुडी. आनी आतां हाका मॅरिनेशनाक हांवें अर्दे टीस्पून हळदीचो पिठो, मीठ रुची प्रकार, अर्दे टीस्पून मिरयाचो पिठो, 1 टीस्पून जिऱ्याचो पिठो, 1 टीस्पून कणपिऱ्याचो पिठो आनी 1 टीस्पून बडेसेपाचो पिठो आनी 2 टेबल स्पून शिरको काणगेला. मास बरें करून धुवन पागळोवन आतां हें आमी मॅरिनेशन करया. एका व्हडल्या आयदनाक हांव घालतां. हळदीचो पिठो, मीठ, बडेसेप पावडर, जिऱ्याचो पावडर, मिरयाचो पिठो, कणपिरेचो पिठो आनी शिरको. हें आतां बरें करून बरसून एका वराक या 2 वरांक आमी मॅरिनेट करून दवरया. चड वेळ तुमकां मॅरिनेट करूंक जाय जाल्यार तुमी तें फ्रिजान दवरिजे, भायर दवरिनाकात. हें आतां मॅरिनेट करून जालें दंपून आमी फ्रिजान दवरया 1-2 घंट्यांक. आतां 2 घंटे मॅरिनेशन करून जालें. तिक्केशें उकडून दवरया. पळया कितलें बरें मॅरिनेशन जालां. आतां हें एका कुकराक घालचें. ताका 2 तिखे पानां घाल्या पुरमोळाक आनी अर्दें कप उदक. चड घालनाकात, ताचें उदक सुट्टा. आनी 1 विसील मात्र तुमी काडीचे, तिक्केशें मोव पडोवंक तितलेंच. मिडियम उजाचेर 1 विसील येवं दी. आतां आमी पोक पेपर करूंक सुरू करया. एका आयदनांत 3 टेबल स्पून सनफ्लावर ऑयल हांवें काणगेलां. तें उन जाल्लेंत ताका 2 कांदे लसूण बारीक कातरून घालची. लसूण हळटार बसताना ताका ग्रेट करून दवरिल्लें जिंजर या आलें आमी ताका घालचें. लसूण आनी आलें भाजून आयलें म्हणटाना ताका 2 ताळयो बेवाच्यो आमी घालया. आतां 2 पियाव कोसोड केल्ले ताका घालचे. आतां पियाव भाजून आयिल्लो तो ताका आमी उकडून दवरिल्लें मास घालचें. मास घालतना तिके पागळोवन घाला. तिखे पानां काडा.
हे मांस 1-2 मिनटां बरें भाजून दियात तुमचं मागीर ताका जाय जाल्यार तें उकडुल्लें उदक आसा तें घालयत तुमी एक 5 मिनटां बरें भाजल्या उपरांत ताचें मीठ आनी शिरको जाय जाल्यार तुमी घाला रूच पळयात आतां 1 टीस्पून मिरयाचो पिठो आमी ताका घालया आणि 1 टीस्पून गरम मसाला पावडर एक अर्धे टीस्पून मीठ हांव ताका घालता 1 टेबल स्पून शिरको हांव ताका घालता 1 टीस्पूनात इतलें सोया सॉस तुमी घालचें कलराक अर्दो पियावो मेकळो करून ताका घाला 1 कॅप्सिकम मोठें कातरून घाला 3 तरणे मिरसांगोळी घालच्यो बरें करून तितकेशें साळण इल्लेशें उदक ताका आमी घालया तें उकडून दवरलें उदक आनी दांपून 5 मिनटांक दवरया आता हाचें मीठ मिरसांग आमसाण पुरो साकल्या उपरांत हें उरिल्लें उदक ताका घालचें आनी हाय उजार दवरून हें आट्टा मुसर आमी साळण रावचें आता हें उदक तिके सुकून येता एटलिस्ट 10 मिनटां जायचें पडटा सगळें कंप्लीट सुकाचें जाल्यार आनी हाय फ्लेमार दवरिचें पळय हांगा उदक आतां सुकून येता आनी 1-2 मिनटां दवरया आनी बंद करया आतां पळयशात जाल्यार उदक पळया कंप्लीट सुकलां आतां उजो बंद करया आनी 10 मिनटांनी अशें सोडिचें सर्व करच्या पयलें तें ताका बरें हुमण करून घेता मागीर आमी सर्व करया 10 मिनटां तशेंच सोडल्या उपरांत आतां पळया सर्व करता हे पेपर फ्राय तुमकां साकण्याक जाता या मेन कोर्साकी तुम्ही यूज करियेत ही रेसिपी तुमकां लायक जाली म्हण चिंता जाली तर लायक शेअर कमेंट आणि सबस्क्राईब करूंक मात्र विसरा नाकात आणि एका बऱ्या रेसिपींत आमी मेळया तवळ मुसर तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं टेक केअर बाय बाय